हांव परेश नायक, राजश्री क्रिएशनाचो फावंडर. आज हांगा साखळे रवींद्र भवनान आमचो उमंग 2026 हो स्पेशल चायल्डांक लागून एक खास कार्यावळ जाता. हे कार्यावळीक आमचे बरोबर केशव सेवा साधना गोवा हांचो जोड पालव आसा आनी तशेंच रवींद्र भवन साखळे हांचोय आमकां हांगा आदार आसा. हो कार्यक्रम फक्त एक एंटरटेनमेंट कार्यक्रम नासून हातून चिल्ड्रन्स बिलो 70 आयक्यू जे आसा तांकां लागून एक वेगवेगळे कार्यक्रम आमी उपक्रम दवरिल्ले आसा, जातून वेगवेगळे कॉम्पिटिशन आसतले. For example, Indian folk dance, story telling competition, आमचे singing competition, fireless cooking, greeting card making आनी बाकीचे कांय स्पोर्ट्स एक्टिविटी आसतल्यो. हो एंटायर प्रोग्राम आमी जी आमची स्पेशल चायल्ड आसा तेंचे भितरली जी एक एबिलिटी आसा ती लोकां मदें पावची, तांचे क्रिएटिविटीक एक वेगळी उर्बा मेळची, तांकां एक मोटिवेशन मेळचें, तांकां एक वेगळी माची मेळची, हाका लागून आमी हो उपक्रम हांगा सुरू केल्लो आसा. आयज हे कार्यक्रमाक आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत यांचे हातान उक्तावण जातलें आनी तशेंच सांजचे समारोप सुवाळ्याक आमचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हे हाजीर आसतले. हांव श्री मकरंद कामत, मॅनेजर ऑफ केशव सेवा साधना स्पेशल स्कूल, बिचोले. आयज आमी हो उमंग सेलेब्रेट एवरी एबिलिटी हो कार्यक्रम गोंयच्या सगळ्या स्पेशल स्कुलां खातीर आयोजीत केल्लो आसा. ह्या प्रोग्रामान वेगवेगळ्यो पांच सर्ती आसतली. ताजे शिवाय करमणुकीचे कार्यक्रम आसतले, फन गेम्स आसतले. सो सबंद दीस भुरग्यांनी एन्जॉयमेंट करपाचो असो आमचो हेतू आसा आनी त्या खातीर हो कार्यक्रम आमी जो घडोवन हाडटात ताका आमकां पाठबळ मेळिल्ली आसा राजश्री क्रिएशन्स, केशव सेवा साधना तशेंच रवींद्र भवन साखळी हांचे हांच्या जोड पालवान आज आमी हो कार्यक्रम आयोजीत करतात. असो कार्यक्रम हेर जाग्यार गोंयान पयलीं केन्ना जावंक ना. ऑफकोर्स, गोंयान व्हडल्या प्रमाणान पर्पल फेस्ट जाता, पण स्पेशल भुरग्यां खातीर असो हो कार्यक्रम आमी पयल्या फावट घडोवन हाडटात. बाकीच्या स्कुलांनी सुद्दां वेगवेगळ्यो सर्ती घडयतात, पण एका फावटी एकूच सर्त जाता. आमी वांगडाच हांगा पांच सर्ती घडयतात आनी म्हणूनच हो कार्यक्रम युनीक असो आसतलो अशी म्हाका आशा आसा. नमस्कार, हांव सौ मंजिरी दत्तप्रसाद जोग, स्पेशल एज्युकेटर, केशव सेवा साधना, बिचोलेम. सांगपाक खूब बरें दिसता की आयज आमचो उमंग 2026 हो कार्यक्रम रवींद्र भवन साखळे हांगा जाता आनी केशव सेवा साधना in collaboration with Rajshri creation and Ravindra Bhavan Sanquelim असो हो कार्यक्रम आयज घडोवन हाडला. आनी सांगपाक म्हाका खूब बरें दिसता की जसो युवा महोत्सव जाता त्याच बेजिसाचेर आमी हो इव्हेंट स्पेशल भुरग्यां खातीर, दिव्यांग भुरग्यां खातीर प्लॅन केल्लो आसा. Singing competition, story telling competition, fireless cooking competition, greeting card making competition अशी पांच कॉम्पिटिशनां एट अ टायम हांगासर जातली. जवळ जवळ 500 भुरगीं हांगासर ह्या इव्हेंटाक पार्टिसिपेट जातली आनी म्हाका सांगपाक एज अ कॉर्डिनेटर खूब आनंद जाता की गोव्यान अजून पर्यंत असो इव्हेंट आगळो वेगळो ह्या स्पेशल भुरग्यां खातीर जावंक नासलो म्हणून म्हाका खूब आनंद जाता. Specially fireless cooking, story telling competition अजून पर्यंत खंयच्या स्पेशल स्कुलान ऑर्गनायज करूंक नासली. सगळीं स्कुलां एक कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करता, पूण पांच competitions at a time manage करप ही खरीच डिफिकल्ट टास्क आसा. पूण सगळ्या स्पेशल स्कुलांक हांव thank you म्हणटा की तेंच्यांनी आमकां खूब बरो सपोर्ट दिलो. आयज ह्या कॉम्पिटिशनाक जवळ जवळ 15 स्कुल्स पार्टिसिपेट जाता आनी आशा करता की हो जो आमी उत्साह आतां दवरला तोच भुरगीं आमची खूब एन्जॉय करतली हो इव्हेंट आनी हो कार्यक्रम सक्सेसफूल करतली. तशेंच ह्या कार्यक्रम सक्सेसफूल करपाक जेणी जेणी आमकां हातभार लायलो तांकां हांव मनपूर्वक धन्यवाद म्हणटा. Thank you. हांव उमंग प्रोग्राम जो राजश्री क्रिएशन्स आनी केशव सेवा साधना यांच्या जोड पालवान जो आसा आयज, तितूंतल्या स्टोरी टेलिंग कॉम्पिटिशनाचे कॉर्डिनेटर आसा आनी तितून वेगवेगळे कॉम्पिटिशन्स आसा. हेची तयारी आमी डिसेंबर 2025च्यान सुरू जाल्ली आनी खरेंच वेगवेगळी बऱ्या पैकी कॉम्पिटिशन्स हांगा दवरलेली आसा. त्या शिवाय फन एक्टिविटीज आसा. स्टोरी टेलिंग हे तितूंतले एक म्हणजे आज पर्यंत ह्या भुरग्यां खातीर केन्नाच जावंक ना. फर्स्ट टायम राजश्री क्रिएशन्स आनी आमच्या केशव सेवा साधना तेंच्या जोड पालवान तांकां सुचून तेंच्यांनी हें दवरलेलें आसा. आनी स्टोरी टेलिंगान आमच्या ह्या भुरग्यांतले म्हणजे लँग्वेज एबिलिटी, मागीर रिजनींग, इमोशनल इंटेलिजन्स ह्या सारके वेगवेगळ्यांनी स्किल्स दिसून येतात आनी वाडटातूय बी. त्या शिवाय ग्रिटींग कार्ड मेकिंग कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा आनी कुकींग विदावट फायर हें सुद्दां ह्या भुरग्यांक चॅलेंजींग आसा. आनी णव एंट्रीस आयिल्ल्यो आसा स्टोरी टेलिंगान आनी टोटल उमंग प्रोग्रामान 15 स्कुलांनी पार्टिसिपेशन दाखयल्लें आसा. फूल डे प्रोग्राम आसतलो हो, सो खूब एक्सायटेड आसा. Thank you. ह्या उमंग 2026 ह्या कार्यक्रमाक हांव फोक डांस इनचार्ज म्हणून आसा आनी आमकां एक आमच्या स्कुला खातीर एक ही खूब बरी ऑपोर्चुनिटी की आमच्या भुरग्यांक हो स्टेज मेळ्ळो आनी म्हणजे फूल आमच्या अखील गोंयान जितकी स्पेशल स्कुलां आसा तेंच्यांनी फोक डांसान पार्टिसिपेट केल्लें आसा. तशें बाकीचीं आनीक खुबशीं कॉम्पिटिशनां आसा आनी टोटल आमकां तितून 12 एंट्रीज येयल्या. आनी ह्या आमी एका प्रोग्रामा खातीर खूब दीस जाले आमी तयारी बी करता आनी एक बरें आहा की भुरग्यांक आमच्या एक ऑपोर्चुनिटी मेवळी, स्टेज मेवळी आनी आमच्या स्कुलाचें मेन म्हणजे नांव जालें. उमंग हो डिफरंट एबिलिटी भुरग्यांचो फोकस करपी हो प्रोग्राम इन कोलॅबरेशन राष्ट्रीय क्रिएशन हांव केशव सेवा साधना आयज हो प्रोग्राम सादर करता. उमेद दिसता कितें ह्या प्रोग्रामाक आमच्या उमंग खूब उमंग पार्टिसिपेट जाला आनी तेज्या खातीर आमकां भोव बरो सपोर्ट गावलेलो आसा. इवन रिसोर्स रूम सुद्दां हांगा एक पार्टिसिपेट करता आनी फर्स्ट टायम तांकां आमच्या स्पेशल स्कुला बरोबर इन्क्लुसीव सेटअप हो कॉन्सेप्ट सुद्दां इंट्रोड्यूस जाल्लो आसा. भुरग्यांचे टॅलंट क्रिएटिवली आमच्या खातीर सगळ्यांक कळोवपा खातीर आमी फायव डिफरंट कॅटेगरीज प्रोग्राम्स हे घेतलेले आसा. आनी हांव इनचार्ज आसा ते ग्रिटींग कार्ड मेकिंग कॉम्पिटिशन. आनी बेजिकली फर्स्ट टायम आमी ग्रिटींग कार्ड कॉम्पिटिशन घेता थ्रू कोलॅबरेशन एक्टिविटी भितर 15 स्कुलां पार्टिसिपेट करता. दर एक स्कुलाक लिमिटेड टायम दिल्लेलो आसा आनी तातूंत तेंची क्रिएटिविटी थ्रू पेंटींग, ड्रॉइंग आमकां दिसून येतलें. हे बायस जावचें न्ही म्हणून आमी वेल नोन पर्सनॅलिटी जजीस हांगा हाडलेले आसा. सो सगळ्या भुरग्याचो टॅलंट डिफरंट थ्रू हे एक्टिविटीज आमकां आयज दिसून येतलो. राजश्री क्रिएशन तर्फे उमंग हो प्रोग्राम स्पेशली आमच्या स्पेशल भुरग्यां खातीर आयोजीत केल्लो आसा आनी ह्या कार्यक्रमान आमच्या भुरग्यांची वेगळी वेगळी कला सादर करपाक किंवा आमकां ज्यो दाखोवपाक मेळटा भुरग्यांच्यो, सो खूब हॅपी आहा आमी. हो प्रोग्राम गेली 2 म्हयने आमी ह्या प्रोग्रामाचेर काम करता. म्हाका कुकींग फायरलेसची कोऑर्डिनेशन म्हणून मेळ इनचार्ज म्हणून मेळ्ळा. हो जो फायरलेस कुकींग हा फर्स्ट टायम आयोजीत केल्लो आसा, सो थोडेशे प्रोग्राम करतना थोडीशी डिफिकल्टी आयल्यो, पूण तरी सुद्दां खूब मजा आयली आनी आमच्या भुरग्यांक नवीन कितें तरी कुकींग हें नवीन कितें तरी करून दाखोवपाक मेळटलें हेचो खूब आनंद आसा. Thanks म्हणटा राजश्री क्रिएशनाक की एक वेगळो चान्स आमकां दिलो.